राज्यांत वीज दरवाड जाल्या आणि त्याचो फटको ताचे धग आता सगळ्याक सर्वसामान्य मनशाक जाणवपाक लागल्या. गोंयांत एज कंपेर टू नॅशनल जर टॅरिफ पळयले, विजेचे दर पळयले जाल्यार गोंयांत सगळ्यांत खंय कमी आसा. हें कारण दिवन वेळोवेळी गोंयचे भाजप सरकार वीज दरवाड करत आसता. सर्वसामान्य मनशाक लागपी ज्यो गजाली आसा तातूंत उदक आसूं, रस्ते आसूं, वीज आसूं, ह्यो ताच्या दैनंदीन गरजेच्यो गजाली. ती वीज दरवाड करून सध्या जी बिलां येता लोकांक, सर्वसामान्य मनशाक जो कोण एक फ्लॅटान रावता ताका 3,000च्या सकयल बील येना. ते 3,000च्या वयरय पावता. ते केन्ना 4,000 जाता, केन्ना 5,000 जाता. गोंयांत अशी परिस्थिती लायटीच्या बाबतींत, लायटीचे जे बिलां आसा ताच्या बाबतींत अशी परिस्थिती केन्नाच नाशिल्ली. सरकाराक रेव्हेन्यू जनरेशन करपाचें आसा जाल्यार तश्यो गजाली खूब तयार करच्यो पडटल्यो. आसा त्या हातूंत फक्त रेट वाडोवन, सर्वीस टॅक्स वाडोवन लोकांच्या तकलेर जो एक बोजो वाडोवपाचो जो सरकाराचो यत्न आसा तातूंतल्यान लोक भायर येवपाची परिस्थितीन ना. GST 8 वर्सां लुटलो. तुम्ही खंयच्याय सर्वसामान्य व्यापाऱ्याक वचून मेळा आनी ताचे कडेन चर्चा करा, रडटा तो. 4 पयशे जेन्ना कमोवपाचे दीस आयिल्ले तेन्ना आमी टॅक्स भरून आनी GST भरून आमचे सगळे आमी रिकामी जाले. आमचे कडेन कांयच ना. आनी जेन्ना थोडोसो तो GSTचो रेट कमी जाता तेन्ना तुमी महोत्सव मनयता. कसले महोत्सव मनयता? बारीक सारीक गजाली वयल्यान अशे लोकांच्या मुखार येवन जो ड्रामा करपाचो जो यत्न तुमी करता ते चल्ला, हें खंय तरी सरकारान थांबोवपाक जाय. पॉलिटिकल पार्ट्यो ह्यो निवडणूक लडोवपा खातीरच आसा, सगळ्यांक खबर आसा तें. पूण खंयचे गजालीचे क्रेडीट घेवप आनी खंयचे गजाली खातीर लोकांक एक सोलेस दिवप, ताका बरें दिसतलें, फील गूड फॅक्टर ताच्या मनांत निर्माण जातलो, अशें कितें तरी सरकारान करपाक जाय. फक्त गजाली उलयता आनी त्यो गजाली फक्त थेट ताचो संबंद राजकारणा मेरेन आनी इलेक्शना मेरेन तेंकून व्हरता. ही गजाल बरी न्ही. लोकांक खऱ्या अर्थान दिसपाक जाय की आमच्या आयुश्यान कितें तरी बदल जाला, आमच्या आयुश्यान कितें तरी बदल घडटा. रेव्हेन्यू जनरेशन जर आमी आमचें राज्य करना जाल्यार खूब कठीण परिस्थिती आसा. येवपी काळ हो गोंयांत खूब संघर्शाचो काळ आसतलो. आनी केंद्रान सांगलां म्हणून आपूण वीज दरवाड केली हो जो दावो आसा वीज मंत्र्याचो, हो ताणें बंद करपाक जाय. केंद्र खूब सांगता, तुमी सगळें आयकना, तुमकां जाय तेच तुमी करता, बंद करा.